कितें ना कितें तरी शिकूंक पळयता. जर आमी तें शिकले तरूच तें आमच्या फायद्याचें जावंक पावता. जर आमी तें शिकले ना तर तें आमच्या नुस्कानाचें जावंक पावता. मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात हें तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी ह्या स्तोत्रा वरवीं जायतें देव आमकां शिकयता आनी आमचें आत्मीक जिवीत वाडूंक पावता त्या पासत आमी देवाचे चड आनी चड उपकार आडयता. तर आयज आमी 42 आनी 43 ह्या स्तोत्राचें शिकप करतले. हीं स्तोत्रां आमच्या पासत बरींच फायद्याचीं जावन आसा. हीं स्तोत्रां जरी 1000 वर्सां पयलीं बरयलीं तरी तीं आयज आमचें जिवीत दाखोळ करता. आमी खंय आसा आनी आमचें जिवीत कशें आसा हेंच आमकां ह्या स्तोत्रा वरवीं दिसून येता. तर पयले सुवातेर आमी वाचुया 42वें स्तोत्र आनी आज्यो पयल्यो 2 वळी. जशें मेरू व्हांवत्या झोरीक ताण येता तसो म्हजो आत्मो देवा तुका अंतरेकता. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें? ह्या गजाली संबंदी जर म्हाका कितें सांगूंक जाय वो म्हाका कितें तरी तुमकां सांगून दिसता तर तें मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात हें तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी ह्या स्तोत्रा वरवीं जायतें देव आमकां शिकयता आनी आमचें आत्मीक जिवीत वाडूंक पावता त्या पासत आमी देवाचे चड आनी चड उपकार आडयता. तर आयज आमी 42 आनी 43 ह्या स्तोत्राचें शिकप करतले. हीं स्तोत्रां आमच्या पासत बरींच फायद्याचीं जावन आसा. हीं स्तोत्रां जरी 1000 वर्सां पयलीं बरयलीं तरी तीं आयज आमचें जिवीत दाखोळ करता. आमी खंय आसा आनी आमचें जिवीत कशें आसा हेंच आमकां ह्या स्तोत्रा वरवीं दिसून येता. तर पयले सुवातेर आमी वाचुया 42वें स्तोत्र आनी आज्यो पयल्यो 2 वळी. जशें मेरू व्हांवत्या झोरीक ताण येता तसो म्हजो आत्मो देवा तुका अंतरेकता. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें? ह्या गजाली संबंदी जर म्हाका कितें सांगूंक जाय वो म्हाका कितें तरी तुमकां सांगून दिसता तर तें इजिप्ताच्या सुवातेर आसलेल्या इस्रायेलाच्या अनुभवांतल्यान न्हय तर मुखार इस्रायल पोरजेचें कितें जातलें ह्या संबंदी सांगून दिसता. जायत्या जाणांचें अशें मत आसा की सद्या म्हणजे आतां इस्रायल देशांत जे जुदेव लोक एकठांय जाल्ले आसा ते परत एकदां सगळे सुवातेर शिपडून वेतले. तांच्या देशांतल्यान तांकां भायर घालतले. आयज त्या सुवातेर देवाची भिरांत दवरणारे लोक नात. आयज त्या सुवातेर 2 तरेचे जमे आमकां पळोवंक मेळटात. एक जो जमो आसा तो आजुनूय सोडवणदाराची वाट पळोवन आसा. सोडवणदार दोनी जेजू क्रिस्त येवंचो आसा हाची ते वाट पळयतात. तेय जुदेवूच जावन आसा. आनी दुसरो जो जमो आसा तो धर्मीक गजाली पासून सारकोच वेगळो आसा. तांकां अशें दिसता की आतां नवें युग सुरू जाल्लें आसा. सगळ्या लोकांक जशी देवाची आवड लागलेली आसा तशी इस्रायलांत सगळ्या देवाची आवड लागलेली आसा. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच इस्रायल पोरजा आजुनूय काळखानूच आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. तांकां आजुनूय देवाचो आशिर्वाद मेळूंक ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. कारण आजुनूय ते दोनी जेजू क्रिस्ताक मानूंक तयार नात. जर दोनी जेजू क्रिस्त ना तर जिवीतूच ना. ते फकत पोरण्या कर्रा प्रमाणें आपणाचें काम करीत आसा. जशें मेरू उदक म्हूण गरमेची वाफ पळोवन धांवत आसा तशें ते आयज धांवत आसा. तांकां आजुनूय सोत खबरूच ना. मोगाळ बाबळांनो, कांय लोक देवाचें आसणें नाकारतात. असले लोक त्या सुवातेर आसात. त्या सुवातेर न्हय
आयज असले लोक सगळ्या संवसाराक बोललेले आसा. ज्या सुवातेर तूं रावता त्या सुवातेर तूं पळय, जिवंत आनी खरे देवाक मानूंक शकतात वो मानून घेतात असले लोकूच ना. आयज संवसार हो वेगळोच जाल्लो आसा. तांकां दिसता मनीस जें कितें करता तें सोद जावन आसा. मनशाच्या जिवितांत आनीक मनशान कितें करूंक जाय? भरपूर गिरेस्तकाय एकठांय करप, मौजान रावप आनी एक दीस मरून वचप, अशेंच तांचें जिवीत जाल्लें आसा. मोगा भावंडांनो, रोजनार देवाची आयज कोणीच जर परवा केली ना, तर देवाचें कांयच नुकसाण जायना. तर फकत तुजें आनी म्हजेंच नुकसाण जावंक पावता. कारण आमकां सोद समजून जर आमी पयस केले, तर आमच्या पसत आनी कोण ह्या संवसारांत मध्यस्थी करणारो आसा? दोनी जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां पयलीं जरी आयलो, तरी आयज पर्यंत तो तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत मध्यस्थी करता. आनी तूं आनी हांव पूर्ण जावचो त्याच पसत आयज तो सर्गीच्या राज्यान आसा. तो एक दीस नव्यान येवचो आसा, तुका आनी म्हाका व्हरूंक. पूण जर आयज आमी देवाक मानूंक तयार नात, तर तो आमकां व्हरूंक येतलो अशें तुमकां दिसता? ना. जीं कोण ताका मानून घेता तींच फकत देवाच्या राज्यांत भितर सरतलीं. मोगा भावंडांनो, तुमी केन्ना तरी देवाच्या मोगाचो अनुभव घेतलेलो आसा? आनी देवाची आवड तुमकां केन्ना तरी लागलेली आसा? देवाच्या चाकरा पसत हो अनुभव नवो असो न्हय. चार्ल्स फिनी ह्या देवाच्या एका व्हड सेवका संबंदी अशें सांगतात की जेन्ना जेन्ना देवाची भेट घेवंक तो आशेतालो तेन्ना तेन्ना तो आपणाचो सगळो प्रवास आनी ताची सगळीं कामां कुडीक दवरतालो आनी देवाची भेट घेवंक अरण्यांत वेतालो आनी एकसुरो शांतीन रावून देवाचो आवाज तो आयकतालो. मोगा भावंडांनो, आयज लोक अशें म्हणटात की जर देवाच्यो 10 आज्ञा आमी सांबाळ्ळ्यो तर देवाचें आसणे आमकां भोगूंक मेवतलें आनी आमी देवाक खुशाल करूंक पावतले. इश्टांनो, मनीस देवा कडल्यान पयस गेल्लो आसा. ताका 10 आज्ञा पाळूंक नाका आनी जरी मनशान 10 आज्ञा पाळ्ळ्यो तरी ताका थारोन मेळूंक शकना. 10 आज्ञा आमकां देवाची लागीं हाडटात, पूण आमकां थारोन दिवंक शकनात. ह्यो 10 आज्ञा पोरन्याच करारांत आसात अशें न्हय. नव्या करारांत ह्यो 10 आज्ञा आमकां पळोवंक मेळटा. जें देवान पोरन्या करारांत सांगलें तेंच दोनया जेजू क्रिस्तान नव्या करारांतूय आमकां सांगलेलें आसा. 42वें स्तोत्र आनी 3री ओळ. खंय आसा तुजो देव? दीस रात अशें ते म्हाका म्हणटात आनी हें आयकोन दीस रात हांव दुखां गिळटां. जशे लोक ह्या स्तोत्राच्या बरयणाऱ्याक सोतायताले, तशे मुखार भावार्थेकूय अशेच लोक सोतायत रावतले. आयज तुमी पळयतात तुमकां कितलें दूख आनी त्रास तुमच्या सोर भोंवतणी आसलेले लोक दितात ते. कित्याक लागून? ते म्हणटात तुमचो देव खंय आसा? तुमी कोण? तुमी आमचे न्हय. तुमी नाका तेका बसतात. खरेंच देवाच्या उतरां पसत हें सगळें आमकां सोंसचें पडटलेंच, पूण देव आमकां केदींच सांडचो ना. तो जाणा आमचें जिवीत. आमी कितले विस्वासी रावतात हेंच तो पळयता. आतां आमी 42व्या स्तोत्राची 5वी ओळ वाचूया. आत्म्या म्हज्या, कित्याक चिंतेस्त दुखेस्त जालाय? कित्याक म्हूण म्हज्या भितर आस्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर. ताका हांव वाखाणटलों. तो म्हजो थारोक, म्हजो देव सदांच ताका दिनवासतलो. जेन्ना मन खूब निराशी जाता तेन्ना हो स्तोत्र बरयणारो आपणाच्या मनांत चिकयता. आपणाच्याच मनाक धीर तो दिता. मुखार 42व्या स्तोत्रांत 6वे आनी 7वे ओळीन तो कितें म्हणटा तें पळोवया. हे म्हज्या देवा, म्हजो जीव दुखी जाल्लो आसा. जॉर्डनाच्या आनी हार्मोनाच्या देसा सावन हांव तुजो उगडास करतां. म्हजो आत्मो विरगळोन वेता. तुज्या आवाजान ल्हारांक आपयता. तांकां दिसता की तांचो शेवट आतां
लागीं पावलेलो आसा. पूण देव तांची सुटका करतलो. परत 42व्या स्तोत्राच्या 8व्या आनी 9व्या वळींत स्तोत्र बरयणारो कितें म्हणटा तें पळोवया. सोरेस्पर देव, दिसाचो म्हाका आपल्या मोहिमेन भरूं, रातीच्या वेळार गायनां गावन म्हज्या जिवाच्या देवाक हांव दिनवासतलों. देव म्हजें खोडप. हांव ताका सांगतलों, कित्याक म्हाका विसरलोय? दुस्मनाचे उपद्रे भोगूंक खोती भरीत म्हाका कित्याक भोगचें पडटा? स्तोत्र बरयणाऱ्याचो सगळो भावार्थ देवाचेरूच आसा. जिवंत देवूच ताचो विस्वास जावन आसा. ताचो देवाचेर पूर्ण भावार्थ आसा आनी त्याच पासत तो अशें म्हणूंक शकता. मोगा भावणानो, आयज तुजो भावार्थ कोणाचेर आसा? तुज्या पयशांचेर, तुज्या शेजाऱ्याचेर, तुज्या सोयऱ्याचेर काय आनी कोणाचेर? आयज तूं कोणाचेरूच भावार्थ दवरूं नाका. सोर पदवीदार देव आजेर तूं भावार्थ दवर आनी पळय तुज्या जिवितांत कितें बदल घडून येता तो. 42वें स्तोत्र आनी 11वी वळ आतां आमी पळोवया. ओत्म्या म्हज्या, कित्याक तूं दुखेस्त आनी चिंतेन आसाय? कित्याक म्हूण म्हज्या भितर आस्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर. ताका हांव वाखाणटलों. तो म्हजो थारो, म्हजो देव. सदां ताका हांव दिनवासतलों. आपणाच्या निराशपणान तो देवाक उलो मारता. देवाची तो वाट पळोवन आसा. ताजेरूच ताजो भरवंसो जावन आसा. तो ताचे बगर आनी कोणाचेरूच विस्वास दवरूंक तयार ना. तो सगळ्यो गरजो दोनया देवाचेरूच घालता. 42व्या स्तोत्राच्या 11व्या वळींत तो कितें म्हणटा तें आमी पळयलेंच आसा आनी हें स्तोत्र कितलें सोबीत आसा हेंय आमी पळयलें आसा. तर आतां आमकां 43व्या स्तोत्राचें शिकप करूंक जाय. आनी ह्या स्तोत्रांत देवाक भिवून चोडणारे लोक आपणाची मागणी घेवन देवाशी येतात आनी ताका उलो मारतात. तर पयले सुवातेर वाचूया 43वें स्तोत्र हाजी पयली वळ. ओ भक्ती राष्ट्रां विरुद्ध नीत कर. म्हाका राग देवा. नुस्त्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका निवार. मोगाश्टानो, निमाण्या दिसांनी क्रिस्ता विरुद्ध आसलेलो लोक उचांबळ जातलो आनी भावार्थी लोकांक ते फोसोवंक पळयतले. आनी त्या वेळार भावार्थ्यांचे मागणे आनी बोबाट हीच आसतली की हे सोरेस्परा देवा, असल्या ह्या दुश्ट मनशां पासून तूं म्हजो सांबाळ कर. मुखार 43व्या स्तोत्राच्या 3री वळींत कितें बरयलां तें आतां आमी वाचूया. तुजो उगडास म्हजेर घाल. तूं विस्वासी म्हूण दाखय. स्तोत्र बरयणाऱ्यान देवाच्या स्वताची आनी देवाच्या उजवाडाची देवा कडेन मागणी केली. जायते फावटी अशें दिसता की आमी ह्या संवसारांत काळोखान आसात, कारण ह्या संवसारी जिवितांत व्हड संकश्ट आनी दूख आमचेर जायते फावटी येता आनी आमी घुस्पोवन वेतात. आमकां अशें दिसता की आमचो म्हटलेलो ह्या संवसारांत कोणूच ना. आमचें जिवीत उचांबळ जाता. तेन्ना आमी कोणा कडेन ना कोणा कडेन तरी आदार मेळचे बसत धांवत सुट्टात. मोगाळ भावणानो, जिवंत सोरेस्पर देव आसतना आमकां कोणा कडेन वचपाची गरज ना. आमकां फकत सोरेस्पर देवाचोच आदार आसा. दोनया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी जी मागणी करतात ती मागणी तो आयकता. तो आमकां आदार केल्या बगर रावना. जरी आमी दुकान आसा, त्रासान आसा, तर आमी आमचो भावार्थ फकत ताजेरूच दवरूंक जाय. जोआचें शुभ वर्तमान 8वो आविसर आनी 12वे वळीन अशें बरयल्लें आसा. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. तशेंच जोआचें शुभ वर्तमान 14वो आविसर आनी 6वे वळीन ताणें म्हटलेलें आसा. वाड सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. इश्टानो, क्रिस्ताच्या खऱ्या भक्तांनी ताजें हें विस्वासपण पळयल्लें आसा आनी ताचो अनुभव ताणें घेतलेलो आसा. स्तोत्र बरयणाऱ्याक बरे भशेन खबर आसलें की देवाचो उजवाड आनी सोत आपणाक फावो जातलो. देवाच्या उजवाडान तो
चलूंक पळयता आनी देव आपणाचो उजवाड ताका दिता. ताचो अनुभव ताणें बरोवन दवरलो आनी तोच अनुभव आयज तुजो आनी म्हजो जावंक जाय. 43व्या स्तोत्राच्या 5वे वळीन तो म्हणटा, ओत्म्या म्हज्या, कित्याक तूं दुख्खी जालाय? कित्याक म्हूण म्हजे भितर तूं हुस्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर, ताका हांव वाखणटलों. देवा म्हज्या तारुकाक सदांच हांव दिनवासतलों. मोगा इश्टानो, इस्रायलाच्या उरलेल्या भक्तांचें हें मागणें आसतलें. देवान एजेकेल बागनारा वरवीं जें बाकीत केल्लें आसलें तें आतां आमी वाचुया. एजेकेल ह्या पुस्तकाचो 36वो आविसूर 26 ते 28 वळींनी कितें बरयलां तें पळोवया. हांव तुमकां नवें काळीज दितलों, तुमच्या भितर नवो ओत्मो घालतलों. तुमच्या भितरलें खोडपा सारकें काळीज हांव तें फोडून उडयतलों आनी तुमकां मांसाचें काळीज दितलों. हांव तुमचे भितर म्हजो ओत्मो घालतलों आनी तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणें चलतले. अशें हांव करतलों आनी तुमी म्हजी पोरजां आनी हांव तुमचो देव जातलों. देवान केल्लें हें बाकीत पूर्ण जाल्या बगर रावचें ना. मोगा भाव भयणो, कोराच्या पुतान बरयल्लीं पयलीं 2 स्तोत्रां आमी पळयलीं. आतां आमी मुखावेल्या स्तोत्रांत वचुया आनी पळोवया त्या सुवातेर आमकां कितें दिश्टी पडटा. 44वें स्तोत्र हाजी पयली वळ आतां आमी वाचुया. पुर्विल्ल्या काळांत आमच्या परमेश्वराच्या दिसांनी कसलीं कसलीं कर्तुत्वां तुज्या हातान देवा घडोवन हाडलीं हाची खबर ताणें आमकां सांगून दिल्या. आमच्या कानांनी ती आमी आयकल्या. मोगाळ बाबळांनो, स्वरस्पर देवान इस्रायल लोकांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान कशें व्हडा अजापांतल्यान भायर काडलें हें तुमकां खबरूच आसतलें, कारण हें आमी पयलीं शिकलेलें आसा. इस्रायल पोरजां इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसलीं. देवान मोजेसाक तयार केलो. ताजे वरवीं ताणें इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतल्यान भायर काडली आनी तांकां भासायलेल्या देशांत ताणें पावयलीं. देवाची काकूट व्हड. देवान जी भासावणी तांकां दिल्ली आसली ती ताणें पूर्ण केली. आयज देव तुका आनी म्हाका जायत्यो भासावणी दिता आनी त्यो भासावण्यो तो आमच्या जिवितांत पूर्ण करूंक पळयता. पूण जायते फावटी आमी त्या भासावण्याचेर नदर मारिनात. देव आमकां कितें सांगता तें आमी आयकनात. त्याच पासत आमचेर जायते फावटी वायट येवंक पावता. मोगाळ बाबळांनो, जेन्ना आमचेर वायट येता तेन्ना तें आमच्याच बऱ्या पासत, कारण आमकां देव तातूंतल्यान कितें ना कितें तरी शिकोवंक पळयता. जर आमी तें शिकले तरूच तें आमच्या फायद्याचें जावंक पावता. जर आमी तें शिकलें ना तर तें आमच्याच नुस्काणाचें जावंक पावता. जर देव जें कितें आमकां सांगता तें आमी लक्ष दिवन आयकलें, देवाचें उतर आमी मानून घेतलें तरूच आमचें जिवीत समाधानाचें, सुखाचें आनी शांतीचें जावंक पावता. देवाची शांती आमच्या काळजांत येवंक पावता. तर मुखार पळोवया कितें बरयलां. 44व्या स्तोत्राची 3री वळ आतां आमी वाचुया. आपणाच्या तलवारींनी तांणी देश जिखून घेवंक ना, आपल्याच बोळाचें जैत तांकां मेळूंक ना. बगर, तुज्या उजव्या हाताचें, तुज्या बोळाचें, तुज्या मुखामोळाच्या पडजळाचें, कारण तुवें तांचो खरो मोग केलो. मोगाळ बाबळांनो, पोरण्या कोर्राची पयलीं 5 पुस्तकां जर आमी वाचून पळयलीं तर आमकां देवाचें बळ आनी सोत समजून येता. देवान इस्रायल पोरचे पासत केल्लीं व्हड अजापां आमकां त्या सुवातेर पळोवंक मेळटात आनी आयज तोच देव तुमच्या पासत आनी म्हज्या पासत व्हड विजमितां करचो आसा. देव